My friend, do I need to pray to God to get a healing, or do I need to look into the unseen? आमची नदर आमचे पेकोवणेचेर आमचे दुयेंसाचेर आसूंक जाय वो पेकोवणी जी जेजून दिल्या ताचेर आसूंक जाय. My friend, today when you go from here, take the rosary. Are you attending the live-in retreat here? No. Where are you from? Or you will be going home? You're here or going home? So when you go home, take the rosary, and on every bead keep on saying, in the name of Jesus, I am the body of Christ. Satan, you have no power, no place in me. In the name of Jesus, I am the body of Christ. Satan, you have no power, no place in me. Just do it. Do as many rosaries as you can with that one scripture. Tomorrow when you come, I will be waiting for you to get the report. No lump at all. Where's that sister? If you keep saying that you got cancer, that affliction will kill you. But if you start saying, Lord, you have destroyed that cancer and I'm completely healed. Now what you are saying, you can't see. But you are saying what you can see. As long as you are saying what you can see, it's going to multiply. But if you start saying what God has promised in His word, this word will go and destroy what is seen and bring a new report. There is no cancer. Hallelujah. Hallelujah. जरूय तर आमी उलोयत आमचेशी कितें आसा तेजे बद्दल करीत भाशेन दुयेंस पिडा कसलेय त्रास आहात तें तर आमी उलोयत रावली जाल्यार तें आमच्या जिवितांत वाडटलें आनी आमचें निसंतन कोत्तलें. पूण जरी तर आमी उलोयत देव सांगता तें आमकां दिसती पडना तें, पूण देव सांगता म्हूण आमी तर उलोयत तें दिसती पडना ती उलोयता तेन्ना दिसती पडटा तेचो नाश जातलो आनी देवाचो फुडार आमकां दिसती पडटलो. That white book that has been given to you, every scripture over there is a promise of God, and it speaks of the things that are unseen. And if you can look through those reports and you can say, Lord, this is what you have said, I believe it, and you keep on speaking, you keep on speaking, you are supplying the substance called faith. And when this gets deposited in your heart more and more and more, praise be to God, what is deposited in your heart and comes out of your mouth will bring forth manifestation of those things that you desired, which once upon a time you could not see, but with the promise of God, now you can see. Hallelujah. सगळ्यांची चडशे जाणांची धाकटे बूक आहात जे आमी मांडटात जिजस क्रायस्ट इज लॉर्ड ओ भावार्थाच्यो भासावण्यो म्हूण. जी कोण नवीं येयल्यान तांकां ते आयजूच आमी दितले वेता आसतना, ओ जी कोण रितीराक रावंक येयल्यान तांकांय दितले. आनी तो बूक जावन आसा दिसती पडना त्या वस्तू तेतून बरयलोल्यो आसात त्यो जावन आसात देवाच्यो भासावण्यो. जेन्ना तूं तुजेशी कितें आसा तें आमचेशी उलोवंक सोदता ताचे पयलीं देवान तुका कितें दिलां तें देवाशी उलय. जसो तूं तें देवाशी उलयतलो तूं जे कितें त्रास कश्ट घेवन येयला तेचो नाश जातलो आनी तुका आनी मागीर तुजेशी आसा तें आमकां सांगोंक तूं पावचो ना, कित्याक तेजी गरज ना तुका, तूंच तें मारून उडयतलो. हालेलुया. एकलो येयला? आं येयले न्ही दोगांय? आं चोय लिंडा न्हू? आं येयले मरे. Yeah, Linda, I saw her. Today the husband is sitting behind. कितें जालें तरी चेंज केलें? No, because she must have brought a friend along with her. हे दोनी सायडीन फ्रेंड आहाय ते गेल्या. Linda is already free. हालेलुया. Praise God. जेजू कारगा. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Look at verse number 8. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, don't think on these things. 8वी ओळ. शेकी भावा भयणीनो, बऱ्या आनी मान फावो आसलेल्या गुणांचेर तुमचो इकलो दवरात. जें कितें खरें आनी व्हड तें, जें कितें नितीन सारकें आनी गुन्यांवां मेकळें, ज्या कित्याची आमी अपुरबाय आनी तोखणाय करता,
तुमच्या मनांत घडोवयात, असल्यो वस्तू तुमच्या मनांत घडोवयात. Now, the verse 8 speaks of the things that are unseen. बस 8 8वी वोळ speaks of the unseen. 8वी वोळ उलयता जें कितें दिसती पडना त्यो वस्तू बद्दल उलयता. Might be there are no things that are true. See, he's saying whatsoever things are true, whatsoever things are honest. Might be you are in the office and there are things that are happening are not honest. जे जोरी घडये तूं ऑफिसांत आसा, तूं काम करता ऑफिसांत आनी थंय घडटा त्यो वस्तू त्यो तुका मानवनात आनी त्यो अनितीच्यो घडण्यो आसात. Might be there is so much of injustice. घडये तुका नीतूच ना. Might be there are so many impure things happening. घडये वायट नाका जालेलें थिंगा जाता तुज्या ऑफिसांत. Everything is a bad report. एक एक वस्त जी जाता ती सगळीच वायट वस्त थिंगा. There is nothing praiseworthy happening. कांयच बरें वाखाणपाचें तुका कांय दिसती पडना. Even if these things are happening, जोरी आसतना असल्यो सगळ्यो नाका जालेल्यो वस्तू तुज्या ऑफिसांत घडटात. the word of God is saying, get your mind off all these things देवाचें उतर म्हणटा ते नाका जालेल्यो वस्तू वयल्यान तुजें मन कुशीन काड and start looking at the things even though there is you cannot see those things. आनी ज्यो तुका वस्तू जायो जालोल्यो त्यो वस्तू थंय तुजे तकलेंत हाड. Even though those things are not there, begin to think on those things that are pure and lovely and good report and true and honest. जोरी त्यो वस्तू तुका दिसती पडना तुज्या ऑफिसांत नाका जालोल्यो वस्तू दिसती पडटात, पूण तुका दिसती पडना त्यो वस्तू ना त्यो वस्तू त्यो थंय तुज्या दोळ्या मुखार हाड. So think- तोखणाय करपाच्यो So think on the things that you desire. आनी तुका जें कितें तुका जाय तें चिंत, त्यो वस्तूचे बद्दल चिंत. And these things that you desire, even though you can't see with your physical eyes, look at it through your spiritual eyes. जोरी त्यो तुका जायो पूण त्यो तुका दिसती पडनात, पूण तुज्या आत्मीक दोळ्यांनी त्यो आसाच्यो म्हूण स्वतमान. Because when you are in the office or you are in the family and some wrong things are happening, that wrong things are talking to you. And when those wrong things are talking to you, you answer those things with good things. जावं तूं घरांत तुज्या घरांत आसूं वा जावं तूं तुज्या ऑफिसांत आसूं, जोरी तो त्यो तुज्या घरांत वा ऑफिसांत वस्तू सारक्यो नात, नाका जालेल्यो जातात, पूण तूं देवाच्या देव आपल्या उतरांत म्हणटा म्हूण बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुका कितें जायो त्यो वस्तू तुज्या घरांत ऑफिसांत चिंतूंक लाग. Answer. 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 Jabab. Question and answer. प्रश्न आनी जबाब. Because the devil will always keep questioning you. देवचार तुका पत्तून प्रश्न करतलो. You are praying so much. तूं इतलो मागणें करता, You are fasting so much तूं for your loved one. इतलो उपास करता तुज्या So many years भावापासून. you are praying, इतलीं वर्सां जालीं मागण्यांक, but look at your loved one still in a mess. पूण तुजो मोगाचो आजून त्रासांत पडलेलो Look आसा. at yourself still in a mess. पळय तूं आजून त्रासांत आसा. So when you get these questions, जेन्ना तुका देवचार असले प्रश्न उप्रासता, you must answer with these things. तेन्ना तुजे जबाब हांगा पवित्र पुस्तकांतले जावंक जाय. Are you getting that? सजमता तुका? Are you getting that? You must always answer with the eyes of faith. सदांच जबाब दी तुजे भितर देवचार प्रश्न करता ते भावार्थांतल्यान, देवाच्या उतरांतल्यान. When you are answering them with the word of God or the promise of God, जेन्ना तूं जबाब दिता देवचाराक जो तुका प्रश्न करता तो देवाच्या उतरा प्रमाणे, always remember this. सदांच उगडास दवर. The things that are seen are temporary. ज्यो वस्तू तुका दिसती पडटात त्यो थोड्याच वेळाच्यो. They are temporary. त्यो थोड्याच वेळाच्यो. They are temporary. थोड्याच वेळाच्यो. They are temporary. दिसती पडटात त्यो वस्तू थोड्याच वेळाच्यो. But the things that God has promised you are eternal. पूण ज्यो वस्तू देवान बसायल्यात त्यो सासनाच्यो. If you can remember that every day, ही वस्त जरी तुवें गांठीक मारली आनी डेली तुवें उगडास केलो, दिसती पडटात त्यो वस्तू नाच जातल्यो. दिसती पडनात त्यो वस्तू सदांच तकतल्यो. त्यो म्हणल्यार देवान कितें बसायल्यात त्यो. I'm talking to you about Bangalore. In Bangalore, there are lots of road repairs happening. बेंगलोर म्हणटा रस्त्याचें काम जाय तें चालू आसा. So they put a board, work in progress. सो ते थिंगा बोर्ड घातात, रस्त्याचे कुशीक काम करता थिंगा काम चलता. My people from Bangalore, work in progress, the flyover and all that is happening. Okay, work in काम progress. चालू आहे, काम चलता. Now,
they also say sorry for the inconvenience. हिंगा बेंगलोरू हाऊस बरें मरे बोर्ड आमकां ना हिंगा थिंगाय बरयलो आसता म्हणटा आमकां भोगशात वा आमकां तुमकां त्रास जातात म्हूण आमकां माफ करात. Okay? हय. Now, that board, when you see it, it's not permanent. आनी तो बोर्डूय आहा तोय म्हणटा पर्मनंट आसोना. Because after 6 months or 8 months or after 1 year or 2 years, the flyover will be ready and it will be so much good. कित्याक जेन्ना तें काम चलता तेन्नाच तो बोर्ड आसता कित्याक 6 म्हयन्या भितर वा 1-2 वर्सां भितर तो जागो साप सुडसुडीत तयार जाता. Is it right? Is it right? It solves a lot of traffic. हा मागे एक प्रॉब्लेम काबार ते बोर्डूय काबार. They remove the board. हा Praise God. In the same way, in your life also, when affliction comes, you must tell yourself, this is work in progress. And how do you get this work in progress? By opening your work in progress. Work in progress. हालेलुया Work in progress. हालेलुया. So when the work is in progress, there are people who are working. There is no only board. There are people working. There is material that is supplied and all that. So how do you say work in progress? By taking the scriptures, taking the rosary, holding it in your hand and speaking the promises. Don't even sit. Start walking, start dancing, start twisting. Hallelujah. Because it's work in progress. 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 Listen. Even if you see me, there are lots of Things. weaknesses in me. Might be some people are getting offended. But I want to tell you, I'm not yet the finished product. I'm still work in progress. And my Hallelujah! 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 तो म्हणटा जेन्ना ते रस्त्याचेर बोर्ड असतात तेन्ना म्हणटा ते बोर्डूच असतात तशें न्हू कामूय चलता सामानूय हाडलेलें असता होडी माती गोबर ते सिमीट बिमीट सगळें थिंग हाडून उडयल्लें असता बोर्डूच लायन बेश्टें काम चलता म्हणोनात मानाय असतात. हालेलुया. तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत कसलेय त्रास जातात जाल्यार आमी सांगोंक जाय लोकांक काम चालू आसा. हालेलुया. पूण काम चालू आसा बेश्टेंच म्हणोंक जायना म्हणटा हे सिमीट ही रेव मारीत रावपाक जाय. टाटा काम देवाचें. Hallelujah! हालेलुया. Believe me, the day when these lawns were made, when you go out, you see that lawn. The day that lawn was made, you would have started vomiting looking at the condition of it. आमच्याय जिवितांत तुमकां जायते आमच्यो अस्कोतायो दिसती पडटल्यो कित्याक आमी आजून Work in progress. काम आमचे भितर चालूच आहा. मातशें आमकां भोगशात जायत्यो चुकी आमी कोत्तात जायत्या जाणांक आमी अपमान कोत्तात जायते आमचे रागार जातात जायते आमकां सोडून वेतात. हालेलुया. पूण आमचे भितर काम चालूच आसा. पूण आमी काम चालू आमचें सामानूय चालूच आसा. दिसान दीस सिमीट आनी रेंव मिक्स करून आमचे भितर चालूच आसा. हालेलुया. Tell them about the lawn. जें तुमकां आतां भितर सोदता तेन्ना बरें दिसता हें सगळें करीत भाशेन तें लॉन थिंगा आहा तें ग्रीन एरिया. पयले सुरवातेकूच तर तुमी येयलोलीं जेन्ना तें रोयलोलें तेन्ना तुमी म्हणटलें हें आनी कितें हळशीकशें करून दवरलां हिंगा. It was so bad. इतलें हळशीकशें दिसतालो तो येद्दोसो जागो. It looked so bad, but praise God, they kept on watering. दोळ्यांनी पयल्यार सारकें काय हें आनी हिंगा लॉन जातलें अशें दिसतालें. पूण ते काम कोत्ताले ते शिंपीत रावले. They kept on watering. उदक घालीत रावले. The grass kept on growing. ते तोंड बरें जालें ग्रीन. Now when you walk on that grass, you feel like it's carpet. It's carpet. It's carpet. It's carpet. In the same way, when you take the promise of God and you keep on speaking, your life is no longer walking on the stones, you're walking on the carpet. You're walking on the carpet. Hey, you're walking on the carpet. Hallelujah. Hey, you're walking on the carpet. Hallelujah. Hey, you're walking on the carpet. Woo! आतां तर तुमी तें पयलें लॉन तें येद्दें व्हडलें दाट जालां सारकें आनी तुका दिसता हें कितें बेश्टें हेणी कार्पेट बीन घातल्यात कितें भायल्या देशांनी आहा कितें आनी तें सारकें कचक जाता सारकें बरें जाता चलता तेन्ना तूं आं तेच भाशेन तुजेंय जिवीत आयज गोडे तुका जिविताची वीट येयल्या दिसता. आयज गोरे तुका कोण पळयता तो म्हणटा पाड पडलेली आजून शिरापांत आहात दिसता ही मनशां हेंच्या तोंडाचेर ना आसो चितनाच्या भारान चेपलेलीं आहात वयता थिंगा लोकांक त्रास कोत्तात
पूण तूं सांग आय एम वर्क इन प्रोग्रेस. एक दीस हांव कार्पेट कशी जातली, लोक मुजेर चलोवन वेतलो, लोकांक हांव जिवीत दितलो. Hallelujah. घडये तुम्ही आता पत्तून हॉस्पिटलांत धांवतात आसतली, थोडी घेवन येयल्यांत आसतली, टॅबलेटां आनी देसावां बीन घेवन येयले आसतली. हालेलुया. कांय परवा ना, यू आर वर्क इन प्रोग्रेस. काम चालू आसा देवाच्या उतराचे. Hallelujah. Now, that book is given. That तो book, धाकटो बूक. and this Bible is also there. Okay. धाकटो बुकूय आहा मागण्यांचो, बासावण्यांचो आनी बायबलूय आसा. I keep it like this all the time. तो बूक त्या बायबलांत घाल आनी अड्ड्याक गोट हेंग मान राव, किस घेयत राव. सारको वयर सरकार पावतलो. Am I supplying the substance? हांव जें कितें वस्त जाय ती दितां. हे भाशेन उमोंग येयलें जाल्यार जें कितें आतां 1000 रुपया आहाय मुखारे, थिंगा हांव पसऱ्यार वयता आनी उम घेता त्या 1000 रुपयांचो. म्हाका वस्त घेवपा मेळटल्यो काय ती वस्त ताका दिवपा पडटली. तेच भाशेन No, you take the money and keep on kissing. They give you the item. हय बेंगलोर जाता आसतलें, हिंग जायना. 1000 रुपया किस घेयले जाल्यार तूं शॉपाचेर गेलो, तें सामान तें हें बटर जाय, बटर चोय किस घे, नाल्ल जाय किस घे, तांदूळ जाय किस घे, ते एका तो तुका तूं चोयत तितले वस्त काण तुका घेतलो आनी तूं 1000 रुपया घेवन वच आनी तेगेले वस्त घेवन वचूं. तेच भाशेन बायबलाचो उमोंग येयलो जाल्यार जाता. जें कितें देवान दिलो तें मेळपाक जाता. तुवें तें देवाक दिवपाक जाय तोंडांतल्यान. I'll tell you why the problem is. ना आमकां थोडें इनहेरिटींग आसता न्ही रे बेश्टें, ते भाशेन बीन लोक सजमत आसतलो. I'll tell थोड्यांक you. भाटबेस मेळटा न्हू ऑटोमॅटिकली. Listen, Ray. I'll tell you why we do not supply the material. कित्याक लागून आमी वस्त दिनाय. Why we don't supply this raw material? Because most of the time, the things which are seen are not agreeing with this word of God. I repeat again. आमी कित्याक उजार कोन्नाय हें देवाचें उतर काय म्हणटा तो, कित्याक जें कितें आमकां दोळ्या मुखार दिसती पडटा It doesn't agree with this word. तें देव सांगता त्या प्रमाणे ना. And the devil wants you to agree what you see, सो देवचाराक जाय जें कितें दिसती पडटा तेजेर भावार दवरपाक to agree with him. आनी तें मानून घेवपाक तुज्या And God जिवितांत. is saying, stop that and just look here and keep thinking this and keep speaking it and agree with my word. And when you agree with my word, what I've given, I will manifest for you. देव म्हणटा तें तूं आतां चिंततालो, तें घेवन बसतालो, तें कुशीन काड. आतां हांव कितें सांगता तें मांद, स्वत मांद हांव कितें सांगता तें, हांव कितें सांगता तें चिंत, हांव कितें सांगता तें उलोय. पोचके मिलिया. हालेलुया. आतां ती भयण म्हणटाली ते भाशेन, ती येयली गूंड आहा म्हूण. तेणें मागणें केलें, पूण ती तरी कितें म्हणटा, दोतोरान सांगलां तें. हालेलुया. So what substance did she supply? सो कितें दाखयता, ती तयार आसा फकत स्वत मानपाक. दोतोरान कितें दाखयलां तें देव दाखयता. तुका बरी केली गो बाय. You know what the Holy Spirit said? That time the lump was this much. When we prayed, it became small. So just like the tailor first does the cutting हो गया, अभी stitching बाकी है. हालेलुया. सो पवित्र आत्मा म्हणटा आपल्याक उगडास कोत्ता. जे भाशेन टेलराशी व्हडलो कुडको व्हरोन दिता, मागीर तो कातोत्ता आनी कातोल्ल्या उपरांत तो गेलो जाल्यार तूं 2 दिसांनी गेल्यार कातोन दवरला रे म्हणटा न्हू. ते भाशेन आतां तर तें गूंड व्हडलें आलोलें तें धाकटें जालां जाल्यार तुका टेलरान कातोलां ते भाशेन पवित्र आत्म्यान कातोलां, शिंवपाचें उरलां. हालेलुया. आनी 2 दिसांनी व 1 दिसांनी 2 वरांनी व 2 मिनटांनी शिंवप जातलें. हालेलुया. But if the tailor doesn't sit for stitching, how it will be stitched? Tailor doesn't put the cloth on the machine, how it will be stitched? आवय मिशनाचें आनी घालपा पडटा न्हू. So the machine, कर. so the machine has to work. So the machine is here. जरी तर टेलर ते मिशनाचेर घायना जाल्यार तें शिंवपाक कशें जाता काय म्हणटा, मेशीन हुंय आहा तुगेलें. ह्या मेशना बायले घोवा भुरग्यांक घालून कातरलें. सगळें शिवण मान दवरलो हेणे. In English he's saying,
that with this mouth we have cut our husband, we have cut our wife and Stitch, children. cut and stitch also. कातोरी ती आणि मशीन ते शिवपाची. Praise God. पत्ते चोयले जाल्यार पत्ते जालो हा सगळें पत्ते शिवला. टेलर चोयल्या केन्ना पत्ते शिवता येते थोडे वस्तू. I didn't get you. Some tailors no brother. Ah. while starting रे जाते स्टार्टिंग कमिंग स्टार्ट आफ्टर ट्रेनिंग नो दाखोवपा सुद्धा मायंक दाखोवपा सुद्धा बाबा हांव हें शिवता तें शिवता म्हूण चोयल्या हेणें पत्ती शिवण मारलो हाय तें घात जाल्यार सगळें उलटें पॉकेट भितर लायक दॅट रे बाय द वे लायक दिस. Praise the Lord. Hallelujah. सो आमी सगळ्यांक नॉका आसतना सगळ्यांक पत्ती शिवून दवरलो हाय देवागे उतरा प्रमाणे शिवपा ती आमी सगळ्यांक देवचरागे हे सायडीन शिवून दवरलो हाय. My friend, every moment the things that you see are creating images inside of us. म्हज्या भावानो म्हज्या भयणानो जें कितें आमकां दिसती पडटा ती एक चित्र पितारता आमच्या मनांत. The world system is always shaping the seen things inside of you. The world system always wants to shape the seen things or the problems inside of you. And that's why the negative circumstances are all around you, surrounding you. संवसार आमकां सोय कोत्ता सोत मानपाक जें कितें संवसारांत आसा तें. And when you look at those negative circumstances all around you, they are so real and they are so real and they are so real. But the good news is, no matter how real they are all temporary and they are subject to change when you open your mouth and speak the unseen. Hallelujah. Repeat that, brother. Very powerful that is. Just say that again, brother. See, the things that you see, the problems that you see are shaping the image around you continuously. जे तुका त्रास आहात जे तुजी चिंतनांचो भार हुस्के आहात ते तुका सोय कोत्तात आनी तुजे मुखार एक तेच मुखार तयार कोत्ता And they seem very, very real. आनी तें तुका खरेंच दिसता. But the good news is, no matter how real it seems, the word of God says, because it is a seen thing, it is subject to change and it is temporary. आनी कितलेंय तें खरें दिसूं जे भाशेन संवसार दाखयता तें पूण पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जरी तर तें तुका दिसता न्हू जाल्यार तें पासार जायन वेतेलें दिसती पडना तें देवाचें उतर तें सासणाक तोखतलें. Let me give you an understanding how this works. Let's say I'm reading the Bible सोजमोया आपण म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचता and I came to a scripture आनी आपण एक बसावणेंत पावलो which says, all those who believe in me, Jesus says, these signs and wonders shall follow them. जेजू म्हणटा जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता ताच्या सांगाता असल्यो खुणां जातल्यो. In my name they shall cast out demons. म्हज्या नांवान ते देवचार काडटले. In my name they shall speak in tongues. म्हज्या नांवान ते विचित्र भासो उलयतले. In my name they shall pick up serpents or drink any deadly thing, it shall not harm them. म्हज्या नांवान ते वीख देखीत पियेल्यार कांयच तांकां वायट जावचें ना. In my name when they lay hands on the sick they will surely die. म्हज्या नांवान What did I say? कितें म्हळ्यार म्हज्या नांवान कोणाच्या दुयेंताचेर हात दवरले जाल्यार दुयेंत मोडटले म्हणून बरयलां. They will recover. What did I say? They will recover. Sorry. सो कितें बरयलें म्हज्या नांवान कोणूय दुयेंताचेर हात दवरीत जाल्यार ते बरे जातात. Praise God. Do you have hands? कितल्या जाणांक हात आहात हात आसलोली मनशां स्वत मानताय जाल्यार इंचारात. All those who got hands, do you believe that scripture? जरी तर कोणाकूय हात आहा जाल्यार स्वत मानता जेजून कितें म्हणलां तें दुयेंतांचेर हात दवरल्यार दुयेंत बरे जातले जातात. Then why do you run to the preacher? जाल्यार हात आसलोली मनशां आमचेशी कित्याक येतात काय म्हणटा. हात आसलोली मनशांनी खूंय वचोंक जाय दुयेंतांक सोदूंक वचोंक जाय. आमी दुयेंत दिसताय That is correct. तांकां दिसता आमीच शिकाय म्हण आसतले. Those who have got hands and those who believe that their hands are anointed, they must go to search for the sick. Why are you coming searching for us? We are not sick. तुमी सोदूंक कित्याक वचोनाय हॉस्पिटलांत कोण दुयेंत आहा तो घरांनी कोण दुयेंत आहा तो आमकां कित्याक सोदूंक येताय. हात आसलोल्यांक जातात. कितल्या जाणांक हात आसात कोणाक 2 हात आहाय वय ना खूंय वचोंक जाय आमी हे हात घेवन खूंय वचोंक जाय
दुयेंतांचेर हात दवरूंक मागणें करूंक काय हात दवरूंक म्हणला जेजून आमी वयताय मागणें करूंक बुरोवंक ना हातूच दवरूंक म्हूण सांगला. Yeah, in that verse, Jesus is not saying, in my name, lay your hands and pray for them. अरे He लोक said, मागणें वयता बेगीन वचना घरा तो रातया नायट देखून घरा तेंगेरी जेवपा रातया 11-12 येस मागीर घरा मागणें वयताय ते लोक थोडं I didn't follow. फूल टायम मरे Full time हा what? सारकें कामेलो Full time what? मात मागण्या येयला हांव तुगे Say it in English. तूं मागीर सांग रे I don't understand your Konkani. हांव तर 6 येस येयलो तुमगे थिंगा Sorry? 6 o'clock नो आय कम Ah. बिकॉज तुमगे कोण बंद नाही घरा Okay, somebody is not well in my house. 6 जालीं मागणें कमेस केलें 7, 8, 9 तेंगे वास येता जेवणाचो हांव भायर सरो ना काबार करून तेंगे वास जालो तेंगे मेजार जेवण काडपा टायम जालो हांव वचो ना 10 जालीं मागीर ती आतां मागीर हांवूय जेवपाक रावलो हांव म्हजे बारू मुगे बायल आनी भुरगीं तेंगे जेवपा मुगे मागणें कापा जायना लॉंग प्रेयर तुवें आयकलें ना अशें करून हुंय बरयलो आहा जाल्यार म्हाका दाखय रे What Takaile? दुयेंतांचेर मागणें करपा बरयलो आहा काय दुयेंतांचेर हात दवरतले आनी दुयेंत बरें जातलें म्हणून बरयलो आहा By laying hands. लेईंग हँड्स कितें करया This fellow must be going with his family. You are telling your story? This is really happening? दिस इज रियली हॅपनिंग आं येस मी पळय तेंगे देखून लोक येयला आसतलो अरे एक मागणें कितू लांब वचो ना Praise God. Is it real? हें आमगे Brother Bento, is it- तुमी हांव जेवपा बीन वयता म्हण तुमी ती वचना जेवपा बीन म्हाका म्हणटा तूं बेंटो म्हणटा आपणा बरो हांव दे डोंट इवन हॅव एनीथींग प्लीज Praise God. वी आर बिकम चॅम्पियन्स इन प्रेयर ब्रदर पत्तून म्हणटा आमी मागणें करपाक इतली हुशार जाले पूण दुयेंतांचेर हात दवरपाक आमकां जायना भियेतात And even if you are praying, are you praying with the scriptures? आनी जरी कोण मागणें कोत्ता जाल्यार देवाचें उतर घेवन मागणें कोत्ता Lord, please heal him. Lord, please heal him. Lord, please heal him. And God is saying, दिनवासनेची मागणी काय हेची मागणी दी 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 बरो कर God's word is saying, by his wounds you are healed. देवाचे भासावणी अशी आसा जेजूच्या गायांनी आमी बरी जालीं We must take God's word and change the things that are seen. देवाचें उतर घेवंक जाय आनी जें कितें दिसती पडटा म्हूण सांगलां दोतोरान तें आमी काडून उडोवंक जाय We got to change the things that we don't desire. जें कितें नाका तें आमी देवाचें उतर घेवन काडून उडोवंक जाय My friend, today God wants to tell you, you can change the things that you don't desire to the things that you desire by using the word of God. हालेलुया I repeat again. We can all change the things that we don't desire to the things we desire by taking the promise of God, the word of God, and by speaking it and believing it. हालेलुया देवाचें उतर घेवन जें कितें देव म्हणटा तें घेवन ज्यो वस्तू आमच्या जिवितांत तयार जाल्यात आनी त्या वस्तूंचो आमकां हीट येयल्या नाका शेवट जाला त्यो वस्तू आमी देवाचें उतर घेवन काडून उडोवंक जाय Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया